नमस्कार. गोंयांत सद्याक निवडणुकीचें वारें घुंवता. गोंयभर राजकीय वातावरण सामकें गरम जाल्लें आसा. जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन जस्ट 10-12 दिसांचेर येवन पावलां आनी ऑलरेडी कितलेशेच पार्टीनी कॅन्डिडेट चडशे डिक्लेअर केल्ले आसा. कांय पार्टीनी तांचे कॅन्डिडेट इवन तांचे फॉर्म भरिल्ले आसा. आनी अशा परिस्थिती भितर सगळ्यांत मोस्ट इम्पॉर्टंट प्रश्न तो म्हणजे ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स जातली काय ना, हो एकच प्रश्न सद्या इलेक्शनान आसा. खरें म्हणजे आनी कितलेशेच इश्यू आसा, पूण ताचे परस सगळ्यांत चड जें डिस्कशन जाता तें म्हणजे ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स, म्हणजे सगळे ऑपोजिशन पार्टीची अलायन्स जातली काय ना. हाजेरूच फाटल्या कितलेशेच 15 दीस जाले सामकी मोठ्या गरमागरम चर्चा गोंयभर चालू आसा की चडशे पार्टींनी आपआपले ऑलरेडी कॅन्डिडेट डिक्लेअर केल्ले आसा. अशा परिस्थिती भितर पॉलिटिकल सिच्युएशनाचेर आमी डिस्कस करपा खातीर आमचे बरोबर आयज आसा एक नामनेचे गोंयचे पॉलिटिकल एनालिस्ट आनी अर्थतज्ञ राजन बाब काकोडकर. की आयज जी परिस्थिती गोंयांत सद्याक आसा पॉलिटिकल, ताचे बद्दल तुमचें कितें मत आसा? गोंयची पॉलिटिकल स्थिती म्हणल्यार कितें आसता, मेन म्हणल्यार लोकांक कितें मेळटा, लोकांचें कितें चल्लां. एक रस्ते, पयली गोश्ट म्हणल्यार रस्त्याची परिस्थिती कितें आहा, रस्त्याचेर एक्सिडंट कितली जातात, त्या एक्सिडंटाक कितली जाण मरतात, गाडयो कितल्यो काबार जातात बिकॉज ऑफ बॅड रोड्स. गाडी म्हणटी एक 15 वर्सां चलपाची आसता, थोडी गाडी 8 वर्सांक त्यो कंडम जातात बिकॉज ऑफ दीस. दुसरें, लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन कितें आहा, मर्डर्स, चोरयो, मारामाऱ्यो अशें कितलीशेच जायत आहा. त्या शिवाय आतां पळयलें जाल्यार आनी बरेचशे दुसरे तरेचे अपघात जातात बिकॉज ऑफ टुरिजम इंडस्ट्री. ह्या सगळे गोश्टीक विचारा करून ह्या परिस्थिती इज द लोकांची परिस्थिती. आता आमी विचार उलयतात ती पॉलिटिशनाची परिस्थिती. पॉलिटिशनाची परिस्थिती कितें आहा, सद्याक जें इलेक्शन आहा तें झेडपी इलेक्शन. झेडपी पण ताका वालोरच ना. वालोर कोण आहा, MLA 80% 90% वालोर MLA आसता आनी 10 ते 20% वालोर आसता तो पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी आसता. आतां 80% हो पावर जो MLAs हॉक करता, म्हणल्यार असेंब्ली आमची हॉक करता, त्या 80% पावरांतल्यान बाकीच्यांकय पावर येता. तर झेडपी इलेक्शनाक कितें जावप आसा, जसो आमदार आहा, ज्याचे आमदार आहात तेच येतले झेडपी भितर. म्हणटा सद्या कितें परिस्थिती, 33 जाण आसात. 33 म्हळ्यार कितली जाली पर्सेंट, 40तले 80%. 80% BJP कडेन आसात. 80% झेडपी येवपाक कांय वेगळेपण ना, कारण 50तली 40 तांची येवपाकच जाय. समज 40 सकल अंडर आयले जाल्यार BJP हरली अशें म्हणपाचें. 42 वयर आयली जाल्यार BJP जिखली म्हणपाची. पूण हे 40 ते 33 जे MLA आसा हे तांचे एक्च्युली ओरिजिनली निवडून येवनाशिल्ले न्ही, तांणी बाकीच्या पार्टी कडच्यान मागीर घेतल्या. सो हे MLAनी पार्टी चेंज केली, वोटरांनी पार्टी चेंज केली. तातूंत कितें जाता, आतां ह्या इलेक्शनाक वोटींग करता आसतना मनीस कसो वोट करता की तो पावरां आसपा जाय. तो समज ऑपोजिशन आसलो जाल्यार कामां जावची ना. समज झेडपी कडल्यान कांय कामां नासतात पूण कामां तरी जाता ती जावची ना म्हणटा त्या प्रमाणे मतां मारतात. म्हणजे पळोवन हय कोण MLA आसा, आतां हो आसतो ताजे कडल्यान काम करून घेवं शकतलो, त्या MLA खातीर हाका मत मारतले, ताका हो आयिल्लो जाय तशें ते वोट मारतले. सो म्हणजे जे पार्टी रुलिंग आसा ते पार्टीक एडवांटेज मेळटली जिल्हा पंचायती भितर. एडवांटेज न्ही, तांचोच येवंक जाय, तांचोच येतलो. आयलो ना जाल्यार तो आमदार हरलो. आयलो समज दुसरो, आतां समज त्या आमदाराच्या शिवाय दुसरो कोण तरी आयलो जाल्यार तो आमदार हरलो आनी समज तो आयलो जाल्यार ताणें आपल्यालो जागो राखलो असो म्हणून जाता. सो सद्याक ही झेडपी इलेक्शन म्हणजे झेडपी कॅन्डिडेटा पेक्षा MLAची खरी टेस्ट आसा. करेक्ट. तांची जर जागो सेक्यूर करपाक जाय, फुडली टिकेट जर सेक्यूर करपाक जाय जाल्यार तांकां खंयच्याय परिस्थितीन आपले कशे जितले 1-2 जिल्हा पंचायत मेंबर आसा ते निवडून हाडपाक जाय. करेक्ट, अशेंच ते पोजिशन आसा. पूण सुरवातेक तुम्ही म्हणटा भशेन सद्याक
इश्यू सायडीनच उरले कारण म्हणजे जेन्ना जेन्ना आसता इलेक्शना भितर इश्यूज डिस्कस करप आसता. गोंयांत आतां शेकड्यांनी इश्यू आसा, वेगवेगळे तरेचे प्रॉब्लेम्स आसा, पूण आमी सद्याक खंय इश्यू डिस्कस केल्लेशें पडना. लक्ष वता फक्त खंयची पॉलिटिकल पार्टी कोणा बरोबर वतली आनी वेदर ओपोजिशन अलायन्स एकठांय येतले, सगळी पार्टीज एकठांय येतल्यो आनी फायट करतल्यो काय फायट करपाना. तुमकां कितें दिसता की एक्चुअली जर गोवा ऑपोजिशन अलायन्स हे GOA जे म्हणटा तें जर अस्तित्वांत आयलें आनी सगळ्यो ऑपोजिशन पार्टी जर एकठांय आयल्यो अशें दिसना एक्चुअली आतां पळयत जाल्यार परिस्थिती, पूण जर आयल्यो जाल्यार BJPक थ्रेट आसा, म्हणजे एक रुलींग पार्टीक कितें डॅमेज करपाक शकता. म्हाका दिसना की ऑपोजिशन पार्टी एक येवप म्हणजे फुडली इलेक्शनां हेका तांकां उपयोगा पडटलें, कित्याक तांकां कळटलें कितें ऑपोजिशन एकठांय येतकीर कितें जाता म्हणटे थोडी मतां वाडटली, पूण ती मतां तितली वाडटा ती जिखपा सारकी नासतली, कित्याक हे आसा ते खूब मार्जिनान फुडें आसा. आयची दिसा खूब मार्जिनान फुडें आहा BJP वाले. आनी दुसऱ्यो पार्ट्योच ना म्हणल्यार आतां थोडे कडेन आसा, सालसेती आसा, बाकी कडेन 80% जाग्याचेर दुसऱ्यो पार्ट्योच ना. त्यो सगळे एकठांय आयल्यो जाल्यार ते कित तरी करूं शकतले आनी फुडली इलेक्शनाक BJP सावध जातली अशी पोझिशन येतले आनी लोकांकय दिसतलें समज फुडली इलेक्शनां असेंब्ली इलेक्शनाक बी समज BJPक ओडोवपाक तांकां लोकांची हें आसलें जाल्यार ताका फ्रुशन मेळपाक चड चान्सीस आसात ह्या इलेक्शनाक एक जालें जाल्यार. पूण हे इलेक्शनाक एक जावन हें इलेक्शन ऑपोजिशन पार्टीज जिखूंक शकनात. BJPच जिखतली आनी लार्ज मार्जिनान जिखतली, 70-80% वोट्स हे काडून सिट्स काडून जिखतली. तुमी सद्याक ओवरऑल की BJPक तुमचे बद्दल भरपूर हें आसा की BJPक मेळटली अशें तुमचो ठाम विश्वास आसा. तांकां थ्रेटच ना. जो पर्यंत तांचे 33-40 इंटॅक्ट उरता तो पर्यंत तांकां कांयच हें ना. पूण BJPक हरयतले जाल्यार ऑपोजिशन पार्टीनी कितें करपाक जाय, कशी स्ट्रॅटजी कितें करची पडटली? तांणी काम करचें पडटलें म्हळ्यार पयलीं प्रत्येक आतां काँग्रेस घे मेन पार्टी, काँग्रेसीचे 13 सिटां आहा जातूंत तांचे डेपॉझिट जप्त जाल्ले आहा. ज्या पार्टीची गेल्ले असेंब्ली इलेक्शनाक 40तले 13 पार्टी कॉन्स्टिट्युएन्सी 13 म्हळ्यार कितले जाले 45% जाले. 45% कॉन्स्टिट्युएन्सी डेपॉझिट जाल्ली आसता ती पार्टी दुसरी इलेक्शनाक जिखूंकच शकना. तांचे कडेन मनीस ना असो जो कन्विन्स करूं शकता हायकमांडाक. हायकमांड थंय दिल्ली आसा, हांगा हे आसात आनी मदीं ते दोन लटकतात कोण ठाकरे कोण तरी आनी ती लिंबाळकर, ती दोग जाण मदीं लटकतात. कोणाचो कोणाक हें ना, कनेक्ट ना. म्हणल्यार कित तरी पॉलिसी कित तरी एक सोल्युशन काडून ते पर्कोलेट डावन जावपाक जाय. हेंच तुवें करपाक जाय म्हणून तशें करपा आसल्यार मेन म्हणटा कितें आसा की तांचे जे काँग्रेसीचे जे कार्यकर्ते आहात तांणी डोर टू डोर वचून कॅम्पेन करपा जाय. आज सद्या ते कितें करतात, स्वताची पब्लिसिटी पार्टी हायकमांडा कडेन करतात तिकेटी खातीर. ते लोकां कडेन काँग्रेसीची पब्लिसिटी करनात किंवा राहुल गांधी कितें म्हणटा तें पावयना लोकांक घरांक. एक कितें करता, एक व्हडलें एजिटेशन करतात, एक व्हडलें म्हळ्यार ते तांचे मानान व्हडलें तें आझाद मैदानाचें एजिटेशन करता, बळ घालता, ते पेपराचेर येता. ते लोकां पर्यंत पावना की मत दिवपा सारक्या इफेक्टिवनेसान इफेक्टीव आसपाक जाय. कितें दीत करता तें तो मतदार आसता काय टार्गेट इफेक्टिवली मत दिवपा खातीर करपा जाय. जे मत पडपाची इफेक्टिवनेस वॉट्सॅपार किंवा अशें सोशल मिडियाचेर किंवा मास एजिटेशन करून न्ही. मास एजिटेशन म्हणल्यार कितें, एक एजिटेशन केलें आनी ते लोकां पर्यंत पावले आनी मागीर ते विसरू दिलें. कॉन्स्टंटली बॉम्बार्डिंग त्या पॉयंटाचेर करपा पॉयंटाचेर जाल्यार लोक याद धरता आनी लोकांचे तकलेन रजिस्टर्ड जाता. नाजाल्यार लोक पळयता विसरून वता. सो विसरपाक दिवपाक जायना. लोकांक खबर आहा पयलीं तेंपार BJP कशी करताली ती 90 जेन्ना BJP वयर सरली तेन्ना ती कशी कॅम्पेन करताली. डोर टू डोर एफएसीस दिताली आनी डोर टू डोर करून
तांगेली मातशी ट्विस्टूय आसताली, एक घरा वचून एक सांगपाचें, दुसऱ्या घरा वचून दुसरें सांगपाचें, अशेंय करचें पडटा, कित्याक प्रत्येकाची ही वेगळी आसता, मानसीक स्थिती आनी तांची थॉट प्रोसेस वेगळो आसता. सो तुका तो थॉट प्रोसेस कळपा जाय, तितली कळपा सारकें ते लिडर अजून पावूना. व्हडले लिडर बारीक लिडराक खबर आसतलें, पूण ते बारीक लिडर सद्याक आपली कामां करपा खातीर बीजेपीचो जो मिनिस्टर, पार्टीन क्लियरली प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीक एक मनशाक ऑथॉरिटी दिवपाक जाय की तूं कॅम्पेन सुरू कर, किंवा 2 दी किंवा 3 दी, आनी तिधांतली तुमी तिधांय मागीर डिसायड करा म्हणून सांग. पूण अशें कित तरी कर आनी तांकां एम्पावर कर. एम्पावर केल्ले कोण ना काँग्रेसीक. ते एम्पावर जाले जाल्यार ते वचून पब्लिसिटी करतले. पार्टेची पब्लिसिटी आपली न्ही, पार्टेची आनी पार्टी कित्याक बीजेपी पेक्षा बरी, पॉलिसी लोकांपर्यंत व्हरपाक जाय. पार्टी बीजेपी पेक्षा बरी काम कित्याक करतली, रुलींग पार्टीक एक्सपोज करपा खातीर जे इतले इश्यूज आसा ते इश्यूज लोकांपर्यंत पावोवपाक जाय एक्चुअली. आनी दाळगोळा इतलो आसा सद्या ऑपोजिशन पार्टी कडेन की इतली इश्यूज गोंयांत सद्या पडिल्ली आसा, पूण खंयच इश्यूचेर कोण उलयलो दिश्टी पडना. आनी अजुनूय आमी ही पार्टी हाज्या वरान जातली काय जावपा ना, हाजेरच सद्याक सगळी हें चालू आसा. सो हाजे खातीर हाजो फायदो रुलींग पार्टीक जाता. दुसरी गोष्ट म्हणजे ही जाली काँग्रेसीची परिस्थिती. इवन काँग्रेसी कडेन केडर हो जो एक हें आसा तसो बीजेपी कडेन जसो आसा तसो काँग्रेसी कडेन केडर ना, जो सामको ग्रासरूट लेवलाचेर काम करपाक शकता. आतां आनी एक जी इम्पॉर्टंट अशी इम्पॉर्टंट पार्टी सद्या झडपी भितर आसा ती म्हणजे आपण सगळ्यात पयलीं तांचे कॅन्डिडेट डिक्लेअर केले आनी कामाक लागले ऑलरेडी. सो हाजो फायदो आपाक जातलो अशें दिसता तुमकां? आपाक फायदो जावंक शकता, पूण आपाक सद्या कितें गेल्ली इलेक्शनाक फाटल्यान आयिल्ले आसात आनी नॅशनल लेवलाचेरूय ते फाटल्यान आयिल्ले आसात. सो हांगा फुडें प्रोपेल जावपा खातीर तांकां एनवायरमेंट ना, अनलेस ते लोक ग्रावंड कॅम्पेन करतात. आय डोंट नो वेदर दे आर डुईंग ग्रावंड कॅम्पेन, कित्याक हांव म्युनिसिपालिटी रावता, पूण म्हणटकीर म्हाका कळना, पूण ग्रावंड कॅम्पेन ते चालू केला. पूण ग्रावंड कॅम्पेन करूं शकतात. आतां सावथ गोवा MP इलेक्शन, सगळी इलेक्शन आसते आपण स्पियर हेड केल्लें, काँग्रेसीन करूं नाशिल्लें. काँग्रेसीचो जरी MP आसलो जाल्यार भोवतेक भागांक आपण ते स्पियर हेड केले. एटलिस्ट म्हजे कुडचड्यार तरी आपूच फुडें आशिल्ले. 70% कॅम्पेन आपान केल्लो हाजो काँग्रेसीचो आनी 30% काँग्रेसीन केल्लो. अशी परिस्थिती आहा. कुडचड्या वेल्लो एक्स आमदार आनी आयचो प्रेसिडेंट कुडचड्या वेलो काँग्रेसीचो, तरी पूण तितलो हांवें पळोवना काँग्रेसीन केल्लो कॅम्पेन. सगळो कॅम्पेन केल्लो आपान. सो हाजो आपाक कॅपेबिलिटी आहा ग्रासरूटार वचपाक. आतां सदांच म्हाका दिसता काँग्रेसी परस आप चड एक्टिव्ह दिवचे पडटा. ना, पूण तांकां एनवायरमेंट ना. एनवायरमेंटूय जाय पडटा, कित्याक नॅशनल लेवलाचेर तो आशिल्लो तोय गेलो, दिल्ली गेले तांच्या हातांतल्यान, हांगाय बी गेल्ले इलेक्शनाक कमी जाले. सो हे जे 2 आमदार आयले तांकां, पूण तांची टोटल हें कमी जालें, शेअर कमी जालो. ताजेर बिकॉज आमी चिंतता फक्त गोंयची म्हळ्यार गोंय म्हणल्यार एक इंडिया भितर 84 म्युनिसिपालिटीज आसात ज्यो गोंयचे पेक्षा व्हडल्यो आहात. म्युनिसिपालिटीज इंडिया हॅज गॉट 84 म्युनिसिपालिटीज बिगर देन गोवा. आतां गोंय म्हणटी एक म्युनिसिपालिटी, आनी म्युनिसिपालिटी भितर फक्त एसेंब्ली म्हणटी एकूच गोष्ट आहा जंय पावर कॉन्सन्ट्रेट जाल्लो आसा. आतां एसेंब्लीचें इलेक्शन हें एकूच इलेक्शन वीच इज इम्पॉर्टंट इलेक्शन. आतां त्या इलेक्शनाक हे जावपाक एनवायरमेंटाची चड गरज आसता की नॅशनल लेवलाचेर कितें पोजिशन आहा, ही पार्टी गव्हर्मेंट करूं शकता काय इंडिपेंडंटली, तशी परिस्थिती आपाची ना. फॅक्टर्स हिशोबान घेवन वोटिंग करतात. सद्या ती परिस्थिती आपाची ना. ती परिस्थिती काँग्रेसीची थोडी प्रमाणात आसा, आतां ती फूल प्रमाणात सुद्दां ना. आसा पोजिशन. एक्चुअली साऊथ गोवाची आमी जर एग्जांपल घेतलें जाल्यार जर आप आनी काँग्रेस जर बरोबर वचत जाल्यार इट बिकम्स अ फॉर्मिडेबल फोर्स अशें दिसता न्ही. जेन्ना लास्ट टायम आमी साऊथ गोवाची जर हें इलेक्शन तशेंय ना, कारण
Congress AAP votes are concentrated in Salsetia constituency. Salsetia constituency. Whereas Same. total South Goa जे आसात त्यो 20 आसात. 14 सिटां त्या सायडीन आहात, 6 सिटां ह्या सायडीन आहात. अशी परिस्थिती आहा. असेंब्ली भितर ते इक्वेशन चेंज जाता, पूण जेन्ना ते कंबायन जाता ते इक्वेशन वेगळें जाता. कित्याक ह्यो 6 कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर ते इतली मेमूथ मार्जीन मारतात जी मार्जीन बाकी 14 भितर बीजेपी मेळना. आनी बीजेपीची सिलेक्शनूय जाय पडटा एमपी वेळार. एमपी वेळार तुवें रॉंग सिलेक्शन केलें गेलो. कॅन्डिडेट ऑल्सो कॅन्डिडेट मॅटर्स. सो असे कॅन्डिडेट कॅरिझमॅटीक आणि कशी डावन टू अर्थ कॅन्डिडेट्स तांच्यांनी सोदून काडून ते हे करचे पडटले, नर्चर करचे पडटले, तांकां टायम दिवचे पडटलो काम करपा खातीर. नॉट ओन्ली दॅट, मुख्य इम्पॉर्टंट म्हणजे सोशल इंजिनियरींग. सोशल इंजिनियरींग म्हणल्यार कितले कसले प्रकारचे लोक आसात त्या लोकांचो सपोर्ट येवपाक मेन इम्पॉर्टंट आसता. सो ते सोशल इंजिनियरींग इज इम्पॉर्टंट. तो प्लेसमेंट तसो आसपाक जाय. थोडे लोक असतात सोशल इंजिनियरिंगाच्यान वयर काडटात, लायक पर्रीकाराक कांय सोशल इंजिनियरींग लागनाशिल्लें फॉर हीज ओन कॅन्डिडेचर. आपल्या स्वताचे कॅन्डिडेचर कांयच लागनाशिल्लें, तो खंयच्याच धर्माचो जातीचो लागनाशिल्लो. पूण अशें आमचे कडेन रेअर आसात. बांदोडकर एक आशिल्लो, मागीर राणू एक आशिल्लो, रवी नायक एक आसा. अशे जे एफेक्ट चर्चिल सुद्दां मातशें आशिल्लो एक वेळार, पूण तो मागीर उरूं ना. अशें स्टेट्समॅन टायप जे गोंयचे विचार करपी, तांकां ओवरऑल गोंयान तांकां सपोर्ट आसा. आनी विचार करूं किंवा न करूं, लोकां तशें दिसपाक जाय. एक्सेप्टन्स आशिल्लें, लोकां तशें दिसपाक जाय. तसो आयज आमकां खंय दिश्टी पडना तसो लिडर कोण. दिसना. सो सगळ्यांत व्हडली ट्रेजेडी गोंयची तीच आसा की असो कोण असो स्टेट टॉल लिडर लिडर, स्टेट लिडर ना आमच्या गोंयांत. मागीर ते टॉल लिडर हें करपा खातीर कित्या खातीर एक्चुली अशी परिस्थिती जाल्या. वोटर आर ऑल्सो टू बी ब्लेम. ना ते पॉलिटिकल पार्ट्यांकूय टॉल लिडर नाका आसता. हायकमांडात टॉल लिडर आयलो की तो मागीर आपल्या बसतान वेगळें मांडटा. तांकांय टॉल इंडिपेंडंटली लिडर विचार करपी आनी डिसिजन घेवपी मनीस पॉलिटिकल पार्टींक हायकमांडाक नाका आसता. नाका आसता. पर्रीकार ते म्हणटा न्ही आतां की आनी पर्रीकार जाय, बीजेपी म्हणटा स्वताच. सो तो तांकां माल पडटा. दे वॉन्ट रबर स्टॅम्प बेजिकली. करेक्ट. सो अशें हाजे खातीर पूण गोंयचें नुकसान जाता. आनी इवन पॉलिटीक हे जे पार्टी बाकीचे जे पार्टी आसा ऑपोजिशन पार्टी, तांणी तरी हाचो विचार करपाक जाय एक्चुली. तांकां जर पावरान परत येवपाक जाय, कारण नाव दे आर आउट ऑफ पावर फॉर सो लॉंग. आतां जर तांकां पावरान येवपाक जाय, दे हॅव टू थिंक समथींग इनोवेटीव न्ही. नाल्यार सेम स्ट्रॅटजी घेवन दे वोंट बी एबल टू रिथोन बीजेपी फॉर सो सून. सो इलेक्शन, असेंब्ली इलेक्शन जस्ट 1.5 वर्सांचेर सुद्दां पावना, 1 वर्स उरला न्ही. सो अशे परिस्थिती भितर ऑपोजिशनाचो रोल कितें आसा आनी ते इतले थंड पडल्या, कसलेच तरेची तांचे भितर ती एनर्जी ना, तो उत्साह ना, हें ना, सामकी डिमोरलायज जाल्यार कशी पडटा परिस्थिती सामकी. सो वॉट इज दीस नाव, फुडें फ्युचर कितें? कित्याक हायकमांडाक पडूनच वचूना अशें दिसता. बिकॉज गोवा इज अ स्मॉल स्टेट. स्मॉल स्टेट म्हणून तांकां तांचो फोकस कमी जाल्लो आसा. बिकॉज तांचे कडेन मनीस ना. एका फाटान एक लॉस सफर जावन सामके ते डिमोरलायज जाले. मनीसच ना तांचे कडेन. म्हणजे मनीस तयार करपाचें काम न्ही फायनली पॉलिटिकल पार्टीज म्हणजे तांणी हायकमांडान एक गोश्ट करपाक जाय की पब्लीक जे प्रत्येक लिडर्स आहात तांकांचें इव्हॅल्युएशन करपाचें स्टार्ट करपाक जाय. ते इव्हॅल्युएशन केले शिवाय तांकां कळपाना आपणे कितें केलें आपल्याक तिकेट मेळटली. सध्या ते कन्फ्युजन आसतात. आपणे कितें केलें, आपल्या पॉयंट्स खंयच्यान मेळटले तिकेटीचे. तिकेटीक एक पॉयंट रेटींग म्हणून वचपाक जाय आनी ते पॉयंट्स आपल्याक कितें केल्यार मेळटले तांकां कळप सांगपाक जाय पार्टीन की तुमी ग्रासरूट करून फीडबॅक दियात पार्टीक आनी त्या प्रमाणे तुमकां पॉयंट मेळटले. पळय कशें जाता. सो दे शूड डू सम सायंटिफीक हें बेजिसर बसपाक जाय. सगळें सायंटिफीकूच ताजेर चलता. मॅनेजमेंट इज सायंटिफीक. आतां सध्या ते सामकें फ्लुकान म्हणटा तशें सगळें चल्लां. कोण तरी खंय तरी आपल्या मना जाय तसो डिसिजन घेता, जाय तसो अपॉयंट करता. तांचो ओन लिडरच पयलीं डावटाच्या हातूंत भितर आसता. कारण तो बावडो आयज आसा काय फाल्यां आसपाना अशी परिस्थिती आसता. मदीं मदीं बावडो येत आसता की बाबा JPCC प्रेसिडेंट बंद चेंज जावपा आसा, दुसरो कोण येवपा आसा, हो येवपा आसा. सो हेंच जर तांच्या लिडरा बद्दलच जर ही साशंकता आसता जाल्यार तांकां बाकीच्यांनी
ते काम करतले कशें, तांकां मॉरल सपोर्ट मेळटलो कसो? आनी ही गत जर एका प्रॉमिनंट पॉलिटिकल पार्टीची, ओपोजिशन पार्टीची आसा जाल्यार हांवें बाकीच्या बद्दल बरयलें नासलेंच बरें. कारण आतां दुसरो आनी एक इम्पॉर्टंट फॅक्टर म्हणटा तो RG, रेव्होल्युशनरी गोवन्स. रेव्होल्युशनरी गोवन्स हो एक फॉर्मेडेबल फोर्स म्हणून लास्ट इलेक्शनाक आयलो. आतां कितें दिसता तुमकां एक्झॅक्टली वॉट रोल दे कॅन प्ले? आनी हे जे अलायन्स जाली जाल्यार ताजो कितें फायदो जावपाक शकता, ओर अलायन्स जाली ना जाल्यार ही मताची विभागणी जावन रुलींग पार्टीक फायदो जावपाक शकता हाजो? रिजनल पार्टी ज्यो असतात तांकां लॉंग टर्म लायफ ना. खंय पळय अख्खे इंडियेक किंवा गोंयांत ज्यो रिजनल पार्टी आयल्यो त्यो केन्ना तरी मेल्यो. एकट्याचोच बांदोडकराचो हो आशिल्ल्यान ही पार्टी चलता MG म्हणटी. बांदोडकराचे पुण्यायेन चलता ती, पूण ती बी कांयच ना, फॅमिली पार्टी जाल्ली आसा आतां. तो रिजनल पार्टीक लॉंग टर्म प्रॉस्पेक्ट ना, ताजें डिटोरेशन जायत उरता. डिटोरेशन. सो दे हॅव टू ग्रॅज्युएट इन. कारण ताका तितलो पयसो जाय पडटा एक पार्टी जालो, तितलो तुका मॅनपावर जाय पडटा. नॉट ओन्ली दॅट, रिजनल पार्टीक लोक विज्युअलायज करना की ती गव्हर्मेंट करूं शकतली म्हणून. ताका 2-4 आमदार मेळटले आनी ते मागीर आनी ताका सपोर्ट करतले, अशेंच ते. ओके. पूण त्या आतां RG पार्टीक बांदोडकराचो वना वरद आसतना तसो बांदोडकराचो वरद आसता आशिल्लो म्हणून MG थोडी काडटा. बांदोडकरा अजून लोक पयलींचे पुण्यायेचेर सद्याक MG चलता. तो शिवाचो जो सिंबल आशिल्लो तो अजून लोकांच्या तकले भितर, ते एक जनरेशन आसा जे ते अजून तांच्या शिव तकले भितर आसा. सो त्या पुण्यायेच्या सद्या MG चलता. पूण बाकीच्यो ज्यो आतां रिजनल पार्टी आसा दे आर फेसिंग टफ टायम. तांचे एक दोन हें येता. इवन गोवा फॉरवर्ड पार्टी. आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टी कडेन लिडर बरो आसा, लिडर बरो आसा बरोबर. पूण तांणी कितें तरी स्टेप्स घेवपाक जाय फॉर ग्रासरूट डेव्हलपमेंट. आतां रिजनल पार्टी म्हणजे परत ती रिजनल पार्टी भशेन इरोड जायत वतली. पूण तांणी काँग्रेसीक कन्विन्स करपाक जाय किंवा आपाक कन्विन्स करपाक जाय की तांणी लिडरशीप घेवपा सारकें तांचे कडेन एक लिडर आसा. पूण तें जाल्लें जाल्यारूच काँग्रेसीकय चान्स आसा, ते आपाकय चान्स आसा. पूण तो कितपत ते करूं शकतलो इन दीस सिनारियो ऑफ काँग्रेस एंड इन दीस सिनारियो ऑफ आप इज इम्पॉर्टंट न्ही. वेदर दे आर एबल टू. थंय ते तांकां कांय कनेक्टच ना. हायकमांड ते 2 मिडलमॅन आनी लोअर कमांड हांचे भितर कनेक्टच ना. आनी आपाक सद्याक सुक्ती आयिल्ली आहा. सो द सिच्युएशन इज लायक दॅट. सो ओपोजिशन पार्टी खातीर सामकी खूब हाजी परिस्थिती आसा सद्या. आनी इवन हे 2 रिजनल फोर्सीस तांचे भितर इतले कॉन्ट्राडिक्शन्स आसा की प्रत्येकाची पॉलिसीज तोंडां वेगळे भशेन आसा. आनी तांची अशी एकमत जावपाक खूब डिफिकल्ट आसा. कॉमन मिनिमम प्रोग्राम तयार करपा खातीर इतली तांचे सर्कस करचे पडटले तांकां एक्चुली. इवन फाल्यां जर एकठांय आयले जाल्यार सुद्दां प्रत्येक पॉयंटाचेर तांचे डिफरन्सीस आतां ऑलरेडी जावचे पयलींच डिफरन्सीस कितें जावपाक लागले. सुरवातेक मदींच गोवा फॉरवर्ड 2 पार्टी 3 पार्टी आसतली डिफरन्सीस येत रावतले. ते दॅट इज इममटेरियल. डिफरन्सीस सगळ्या भितर असतात अनलेस देर इज अ पावर जो दुसरे पार्टीक दाबून दवरता. लायक MG पार्टीक सद्याक BJP दामून दवरता. कारण MG पार्टीचे जे इन्कम आसा किंवा कितें बेनिफिट्स आहात ते तो डिसायड करता. म्हणटकीर ताजेर सगळें डिपेंड आसा. आनी दुसरें म्हळ्यार कितें BJPचो हायकमांड इतलो स्ट्रॉंग जाल्लो आसा, ताजें नांव काडलें की सगळें डिजॉल्व जाता. ताजे भंयानूच डिजॉल्व जाता. भंय, इट्स फियर ऑफ दॅट. सो तशी परिस्थिती खूब व्हडली एडवांटेज आहा. तशें हांगा ओपोजिशन पार्टी मध्ये कोण ना. प्रत्येक जाण आपलो लिडर आसा. लोकांची सायकोलॉजी विचार. लोक इज द फायनल ऑथॉरिटी. BJP हायकमांड केदोय व्हडलो आसूं, द पीपल कॅन चेंज द सिनारियो. आतां लोकांक कन्विन्स करतले जाल्यार कितें करपाक जाय. आतां ह्या इलेक्शनाक 42 ZP आयले ना समज BJPचे, जाल्यार आय वील कन्सिडर इट एज अ डिफीट ऑफ BJP. 42 आयले ना जाल्यार 42 आयले जाल्यार दे हॅव मॅनेज समथींग. आनी 43 आयले जाल्यार दे हॅव वन.
पूण आतां इम्प्रूव तांकां निवडून येवपाची गरज ना. दे हॅव गरजच न्यू ना. फॉर्म्युला. आमचे येवना जाल्यार दुसऱ्यांचे हाडटा न्ही ते परत. ना, दॅट इज डिफरंट थिंग. आतां समज लोकांनी निवडून दिले तांकां अशें म्हणपा जाय जाल्यार 21 जावपा जाय. तशेंच झेडपी वेळार आतां ज्या पद्दतीन लोक वोट करतात त्या हाजेर 42 येवप म्हणल्यार तांणी 33च्या इक्वल काम केलें. तेच समज 41 आयले, 40 आयले जाल्यार ते हरले, 43 आयले जाल्यार ते जिखले. तांणी इम्प्रूव केलें आपलें पोजिशन. हाजो अर्थ जालो की सद्याक तुमी म्हणटा त्या भशेन गोंयांत जें वातावरण आसा तें सद्याक रुलींग पार्टी खातीर पुरक आसा. आनी अशें दिसता की रुलींग पार्टीचो सद्याक अपर हँड आसा ह्या झेडपी इलेक्शना भितर. अनलेस ऑपोजिशन डज समथींग मिरेकलस. Miracle is not possible now. Not possible It's now. too late. It is too late. Miracle has to start. तुका दिसपा जाय 1 वर्स पयलीं की कित तरी जातलें म्हणून. 1 वर्स पयलीं 6 म्हयने पयलीं बीजेपी वडयताय म्हणून. 3 म्हयने पयलीं दिसपा जाय की बीजेपी हारल्या, सामकी हारल्या पडटा म्हणून. अशी दिसपा जाय 1 वर्स पयलींच्यान. तशें खंय दिसचें पडना. तशें कांय ते अकस्मात कांय जायना. They are just hoping that some miracle will happen. I think that is what world this time they have been doing it. मागीर pre-planned strategy plan करून concerted efforts करून हें करपाचें कोण करना. आनी तांकां हें ना लास्ट मिनीट कितें तरी हें करून जगलरी करून निवडून येवपाचो प्रत्येकाचो ते प्रयत्न आसता. सगळे आपल्याचो कॅम्पेन हायकमांडा कडेन करतात. आपण एक काम बरें केलें ह्या हातूंत भितर परिस्थितीक अशें हायकमांडा दिसलें की आपल्याक तिकेट मेळ्ळी म्हणजे खुशमस्करी फक्त हायकमांडान खुशमस्करी करपाची वचून. आनी एक्चुअल ज्या लोकां कडेन खुशमस्करी करपाक जाय आनी तांकां विन करपाक जाय. हायकमांड केन्ना खूश जातले. काँग्रेसीक कांय येवची ना अशें हायकमांडा दिसता न्ही. तेन्ना 2 सिटां आयली न्ही. खूश न्ही हायकमांड तुजेर. सो दीस इज वॉट सिच्युएशन दे ब्रिंग टू. दे bring down the expectations of high command so that their position in the party goes up. सो तशें पळयत जाल्यार खूब तुमचे कितें हें आसा तें पळयत जाल्यार खूब विदारक अशी चित्र आसा ऑपोजिशना खातीर. आनी तांचे ओवरऑल स्टायल ऑफ फंक्शनींग आनी तांणी जे फाटले कांय दीस ते पळय ज्या पद्दतीन ह्यो सगळ्यो गोश्टी चल्ल्या पळयत जाल्यार सामकी हाजे खातीर रुलींग पार्टी खातीर केक वॉक कशें दिसता. सो आतां हें झेडपी इलेक्शनाच्या नंतर हें जर आतां जर परिस्थिती अशी आसा जाल्यार 1 वर्सान भितर असेंब्ली इलेक्शन येवपा आसा. ताची परिस्थिती कितें जावपाची आनी कशी ते हँडल करतले हें सगळें बेजिकली. आनी कितें होप आसा हाका? होप आसा. होप कित्याकूय आसता. होप म्हणटा दवरूंकूच जाय आनी होप ताचे प्रयत्न करपाक जाय न्ही. आतां तूं विचार कर 2012 आयज जी बीजेपी अगेन्स्ट परिस्थिती आसा ताज्याहून तेन्ना काँग्रेसी अगेन्स्ट आशिल्ली ताज्याहून चड आशिल्ली काँग्रेसीची परिस्थिती. पूण परिकार ओगी रावलो ना. ताणें कॅम्पेन केलो. अख्खे गोंयभर यात्रा काडली. प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी वचून भोंवलो. सगळी करून जाता 21 सिटां आयली. सो 21 येवपाक तुवें कंप्लीट कितें म्हणटा तें आबाळ पाताळ एक करपाक जाय अशी हें ना. आनी गोंयाक इन्क्रिमेंटल जी सीट मेळटात ती 10-12 केन्ना मेळिल्ली ना. 4, 5, 3 अशी मेळटात इन्क्रिमेंटल 1-5 वर्सां. सो एकदम तुवें वाडनात. काँग्रेसी गेले फाटी कितली आयली 13 काय 11 आयिल्ली. 11ची ती मॅक्सिमम 16-17 करूं शकतात. ताजे वयर ते करूंकूच शकनात. 17 केले जाल्यार काँग्रेस प्रेसिडेंट हॅज डन व्हेरी वेल. आनी म्हणून तांकां बाकीच्या पार्टी कडेन लायक मायंडेड पार्टी कडेन अलायन्स करपाक जाय. ओन्ली देन दे कॅन फॉर्म द गव्हर्मेंट. सो हाजे खातीर अलायन्स बिकम्स व्हेरी व्हेरी क्रिटिकल आनी दॅट इज वॉट पीपल हॅव बीन आस्किंग फॉर ऑल दीस टायम. पूण तरी आसतना तेणी अजून पर्यंत कसो धडो शिकलो दिश्टी पडना. आनी आतां हाजे फुडें आफ्टर झेडपी इलेक्शना नंतर जे कितें पळय रिजल्ट येता तातूंतल्यान कितें तरी बोर घेवन काँग्रेस कितें तरी हातूंत आनी बाकीचे पॉलिटिकल पार्टीज आसा ऑपोजिशन ते कितें तरी चेंजीस करतले आनी मातशे शाणे जातले अशें आमी आशा करया. आनी ही डिबेट आमी आतां हांगा सोंपयता.
तुमकां थँक्यू व्हेरी मच. तुमी बरे इंट्रस्टींग अशे इनसायट्स आनी बरे एनालिटिकल हे पॉलिटिकल आयच्या परिस्थितीचेर सांगले. ताजे बद्दल धन्यवाद.